जेफानिया दुसरो आवेसूर संपाडणी मन बदलूंक उलो लॉज नासलेल्या राष्ट्रांनो एकाच दिसा भितर ना जाता तसल्या पोला भाशेन तुमकां दुस्पटांचे आदीं एकठांय जायात जमा जायात सर्वेस्पराच्या जळत्या रागाची शिरोंत तुमचेर पडचे आदीं एकठांय जायात सगळीं तुमी प्रितमेच्या खालत्या मनशांनो ताच्यो आज्ञा पाळतल्यानो सर्वेस्पराक सोदात प्रामाणीकपणान चलात नम्रतायेन चलात अशें सर्वेस्पराच्या रागाच्या दिसा तुमकां घडयेक आसरो मेळत राष्ट्रां आड अस्तोमतेक दुस्मान फिलिस्तिकारां तर गाजा ओसाड पडलेली आनी आस्केलोनाचे घट्टान जातली आशदोदांत रावतल्यांक दिसा उजवाडा धरून व्हरतले आनी एक्रोनांत आसलोल्यांक पाळां सयत उमटून उडयतले दर्या किनारेचेर जियेतल्यांची कोटा कोटा केरीतकारांच्या राष्ट्रांचे कोटा कोटा तुमचेर आड सर्वेस्पराचें उतर हें फिलिस्तिकारांच्या देसा हांव तुजेर पदवी चलयतलो हांव असो तुजो विनाश करतलो की कोणूच थंय आनीक वस्ती करचो ना आनी किनारेचे देश जावंक पावतले चोरवाचो जागो गवळ्यांक चोरवाची मळां आनी मेंढरांक हडपां आनी दर्या किनारी जातली जुदाच्या घराण्याच्या उरलेल्या झोम्याची थंय ती आपले इण चोरवाक व्हरतली रातची आस्केलोनाच्या घरांनी ती विसो घेतली कारण सर्वेस्परा तांच्या देवान तांकां खास लायल्या उपरांत तो तांची धन दौलत परतून दितलो उदेंतीक दुस्मान मोहाबाकारां आनी आमोणकारां मोहाबाचे अपमान हांवें आयकल्यात आनी आमोणकारांच्यो निंदा तांणी म्हजे परजेक अकमान केले आनी आपल्या राजांच्यो शिमो वाडयल्यो म्हूण बडाय दाखयली ह्या पासत म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सरशक्तिमंत सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव मोहाब सदोमा सारको जातलो आनी आमोणकारां घोमोरा सारकी खातकुतलेची राज मिठाची रास सासणाक ओसाड पडलेली म्हजे परजेंतलो उरलेलो जमो तांकां लुट्टलो म्हज्या राष्ट्रांतली वाचोन उरलेली ती तांचें दायज आपलें करतली सरशक्तिमंत सर्वेस्पराचे परजेची तांणी निंदा केली आनी तिका बडाय दाखयली देखून ही जातली तांच्या घरवाची मजुरी सर्वेस्पर तांकां भिरांकूळ जातलो कारण प्रितमेवेल्या सगळ्या देवांक तो शिंपडायतलो तेन्ना ती सगळीं ताकाच बसतली आपआपल्या जाग्यार थावन राष्ट्रांचे सगळे जुवे दोखिणेक दुस्मान एथिओपियेकारां तुमकां एथिओपियेकारांनो म्हजी तोरसाद आसपास तोपतली उत्तरेक दुस्मान आसिरिया उत्तरेचेर आड तो आपलो हात उबारतलो आनी आसिरियेचें निसंतन करतलो तो निनेवे ओसाड करून सोडटलो एका वरण्या सारकें सुकें थंय भितर हिंड विसो घेतले आनी तशींच रानवट मोनजाती पाणकोळी आनी सालवंटीचे बेरींत रातची घोंटेर करतली जनेला गोडे घू घू रडटली आनी दाराच्या उमऱ्यार कावळो आरडटलो कारण देवदार हुमटून उडयला शार वशें जातलें एकदां सुकेस आनी उस्क्या मेकळें ताचें जिवीत आसलें आनी म्हाका लागपी कोण ना हांव एकलेंच एकलें अशें आपणाच्याच मनान तें चिंतालें
आनी आतां तें कितें जातलें? एक घोट्टान रानवट मनजातींक रावूंक एक धोल आनी थंयसरल्या येतीं वेतीं सगळीं शिळोनी घालतलीं आनी आपले हात वयर उडयतलीं. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.